जेन्ना आमी एयरपोर्टार वता तेन्ना आमकां कितलेशेच लोक आमी घेवन भायर सरता आसतना दिसता दोळ्यांनी. पयले फ्लायट जेन्ना सातां साडे सातां आसता तेन्ना आनी ताजे वयल्यानूच तुमकां कळटलें सबंद पळयात व्हडियो हें आसा तेन्ना हांवें करता. ताणें इनिशिएटीव घेतला 65,000 टॉयलेट्स दिवपाची. ताणें ती बेगिनात बेगीन दिवचे कितें ताणें डिक्लेअर केलां. ताजेर आनी टिका करपाक कोणाक तुमची ती एवरी पंचायत एरिया थिंग्स आर गोईंग ऑन स्टील ओपन डेफिकेशन इज गोईंग ऑन. ओके सो देर इज नो क्वेश्चन दॅट वुड बी अ ना अशें ना.